union करून येता विश्वास धरून येता बापा मुखार येता वोटम्यान सोतान बापा बोसूंक येता तुका वोटम्यान सोतान बापा बोसूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगल भावनी भयणीनू आयचे मीस भेटयता सीमा फेर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासत ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तिच्या आत्म्याची काकलूत करूंक तिका सुर्गीचे सूख फावो जावंक. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया काळजांता मागुया एडनिका फेर्नांडीस हाच्या पासत हो UK आसा ताच्या कुडींत इज हॅविंग अ बॉडी वन साइड ऑफ हिज बॉडी इज पेनिंग इज इन टेरिबल पेन फॉर द पास्ट 3 days. मिसांत आमी मागुया देवान ताका आतले आयल्यार पुरो म्हणून द लॉर्ड विथ हिज हिलिंग हँड टच हिम एंड हील हिम. We also pray for Maria D'Souza. She is having fear. Kosti भिरांत दिसता तिका मागुया देवान तिका गोठाय दिवंक. The Lord तिका एक बरवोसो आसूं की देव आसा म्हूण तिच्या सांगाताक. And also she is a diabetic. ते भाशेन तिका पेकोवणी मेवल्यार पुरो म्हूण मागुया. मिसांत हे तिचे पुताच्याय पासत आमी मागुया USAंत आसा शॅनन डिसोजा. तो बेगीनूच बरे भाशेन घरा पावूंक घरा येवंक जाल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. मोगल भावनी भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान कोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बळें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आग्वाद बळयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुमिया काकुतकोर. सोमिया काकुतकोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा वाट चुकतोल्यांक तुझ्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आमी हो भावार्थ तीर कोत्तात तें धरूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी हेजकियास राजा पिळीन पडून मरणाचे तोंडीर पावलो. इसायास प्रवादी आमोसाचो पूत अशें ताका सांगूंक आयलो. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजें घर थाऱ्यार घाल, कित्याक तुजे मरणाचे दीस पावले. तूं आनीक बरो जावचो न्हय. हेजकियासान आपलें तोंड वणटी वाटेन परतिलें आनी सर्वेस्पराक अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा, तुजे मुखार विस्वाशीपणान हांव चल्लां आनी तुज्या दोळ्या मुखार नीट तें हांवें केलां. तर म्हजो उगडास कर म्हूण हांव तुजे कडेन प्रार्थून मागतां. आनी खूब दुकां गळोवन हेजकियास रडलो. तेन्ना सर्वेस्पोर इसायासा कडेन असो उलयलो.
वच आनी हेजकियासाक सांग, सर्वेस्पोर तुज्या पुर्वजा दाविदांचो देव अशें सांगता, हांवें तुज्या मागणें आयकलें आनी तुजीं दुखां पळयलीं. हांव तुका बरो करूंक सोदतां. 3 दिसां मोदें तूं सर्वेस्पराच्या मंदिरांत चडून वेतलोय. तुज्या जिविताक हांव आनीक 15 वर्सां सोडयतलो. त्या भायर आसिरियाच्या राजाच्या हातांतलो हांव तुका सोडयतलो. हें शार हांव राखतलों. इजायासान म्हळें, अंजिराचो लेप करून हाडात आनी ताच्या गायांक लायात, आनी तो बरो जातलो. हेजकियासान सांगलें, हांव सर्वेस्पराच्या मंदिरांत वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली खुणां दिताय? इजायासान जबाब दिलो, आपणें सांगलां तें करतलो म्हूण दाखोवंक सर्वेस्पोर ही खुणां दिता. पळय, देंवत्या सुर्याची सावळी आकाशाचे पावंड्याचेर 10 पावलां फाटीं सरोशी हांव करतलों. सांगलोले प्रमाणें सुर्याची सावळी 10 पावलां फाटीं गेली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हाका जीव सांबाळलो. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटालों, म्हजें जिवीत अजून अर्दें सोल्लें ना, तरी म्हाका वचूंक जाय. म्हजीं उरलेलीं वर्सां नरकांत काडचीं पडलीं. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटालों, जिव्या मनशाच्या देसांत आनीक हांव सर्वेस्पराक पळोवचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेतात तांचे मदल्या आनीक कोणाकूच हांव देखचो ना. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. गोरवां राखण्याच्या तंबू वरी म्हजो तंबू उबारलो, पयस काडून उडयलो. विणप्या वरी म्हजें जिवीत रेवंडिताय, भोवऱ्यांतल्यान तें कापून उडयताय. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. तुजे खातीर सायबा म्हजें काळीज जिवें आसतलें. तुज्याच खातीर म्हजे भितर प्राण उरतलो. तूंच म्हाका बरो करताय आनी जिवो सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. उद्गाराक उगी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो फाटलाव करतात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी जेजू एका सोनवारा शेतांतल्यान वेतालो. ताचे शीस बुकेल्ले देखून कोणश्यो काडून खावंक लागले. फारिजेवांनी तें पळोवन ताका म्हणलें, सोनवारा दिसा करूं नजो तसलें काम हे पळय तुजे शीस कोत्तात. पूण ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोदत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावून येताले ते देवाक भेटयलोले उंडे ताणें खाले. हें तुमी वाचूंक ना? वो सोनवारा दिसा याज्ञीक देव मंदिरांत सोनवार मोडटात, तोरी गुन्यांवकार जायनात. हेंवूय तुमी सुमूर्तींत वाचूंक ना बी? तर हांव तुमकां सांगता, देव मंदिरा परस व्हड कोण एकलो हांगा आसा. म्हाका दया जाय, बोली नाका ह्या उतरांचो अर्थ तुमी जाणो आसल्यात जाल्यार केन्नाच निरपराधी मनशांक तुमी गुन्यांवकार करचे नासल्यात. तर मनशाचो पूत संवसाराचोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्त. मोगाळ भावांनी भयणींनो,
एक पावटी हांव एके वाटेन खंयच्यान वेतालो एंड एज आय वॉज पासिंग दॅट वे म्हाका दोग जाण ओस्तोऱ्यो ओ बायलो एकामेका लागीं झगडीं कोत्ताली तें हांवें पळयलें. दे वर शाउटिंग एट वन अनदर आनी एकामेकाक वायट उतरां लेगून ती उलयतालीं, नांवां काडटालीं एकामेकाक. आनी द फायट वॉज बिकॉज ऑफ दीस. एकटे बायलेन आपलो कचरो आपल्या बाटांतले सगळें कचरो काडून ते बिसायड हो वॉल ओंटीचे कोणशाक घालून थिंगा उजो घातलो आनी दुसरे बायलेचें घर ते वाटेन सायडीनूच आसा आनी तेजी नोड्यांचें घर आसलेलें दिसता. अँड इनसायड ऑल दॅट स्मोक जाय ते धुंवर ते दुसरे ओस्तोऱ्याच्या घरांत भितर सरलो अँड बिकॉज ऑफ दॅट आमची दोगांची झगडीं. आनी एक पावटी तेच वाटेन हांव वेतालो आनी जे बायल झगडटाली बिकॉज दी अदर पर्सन हॅड बर्न्ड आनी ताचो धुंवर तिच्या घरांत आयलो म्हणून झगडटाली, ही बायल तिच्या आनी एकटे शेजऱ्याचे सायडीक तांच्या घरांत तिचो कचरो आहा तो एकठांय करून शी वॉज बर्निंग द सेम थिंग. शी डीड द सेम थिंग अँड दी अदर पर्सन वॉज गुड इनफ तेचे लागीं झगडीं भाग करूंक येवंक ना. सो दॅट फायर आय थॉट टू माय सेल्फ हांव चिंतूंक पडला रे आनी कितें हेज्यान when that one burnt over there ताका हें जालें धुंवर भितर येयलो म्हूण. बट what about her when she is burning it on and the other smoke is going in the other person's house? मोगल भावनी भयणीनो, जायते फावटी आमी अशेंच कोत्ता. दुसरी गुन्यांव दुसऱ्यांचो कितें गुन्यांव आमी रोखडीच पयलो काडटा पूण तोच गुन्यांव आमी कोत्ता. इट इज ओके, आय कॅन डू, म्हज्यान करूंक जाता, तेज्यान करूंक जायना. I can do it, but that person should not do it. आयचे वाचपांत शुभ वर्तमानांत आमी अशेंच कितें पळयतात. फारिझेव वा जेजूचे शीस शेतांतल्यान वेताले, तांकां भूक लागली. दे वर हंग्री. हंगर्स फेल्ट फ्रॉम इनसायड. मनशाक पळयल्यार आमकां गोमोन ताका भूक लागल्या वना, ताका भूक लागली आनी ते कितें कोणशे खावंक लागले. आनी फारिझेव ते पळोवन पळयतात. मोगाल भावनी भयणीनो, आनी इमिजिएटली दे अक्युज्ड or they brought the accusation to Jesus. Complaint box. तुजे शीस उपास करिनात. आनी जेजू तांकां सांगता कितें म्हणटा तो एग्जाम्पल दिता. दाविदान अशें केल्लें, यादनीक लेगून वा धर्मशास्त्री यादनीक फारिझेव लेगून समोर पडटात, तेवूय तुवें आचूंक ना. ही क्वेश्चन्स ते आनी तांकां म्हणटा कितें म्हणटा तो, म्हाका ओय न्हू ओय म्हाका दया जायी, बोली नाका. आय डोंट नीड युअर सॅक्रिफायसीस. आमकां दया जाय, देवाक आमकां दया जाय. एकामेका सोबे आमी दया, मोग, एकवट, भोगसणें हें आमी दाखोवंक जाय. Not pinpointing the fault of others and you actually try to say I am the holy person. No. मोगल भावनी भयणीनो, जेजूची उतरांचेर मातशें एक नियाळ करुया. जायते फावटी आमी तशेंच कोत्ता. वी अक्यूज दी अदर पर्सन. देव म्हणटा आमकां रोमकाराचे चिटीन भाग्योन पावलो आमकां सांगतलो 12व अविस्वर 19वी वडी. देव म्हणटा सूत घेवपाचो तो हांव, वेंजन्स इज मायन. फारीकपण घेवपाचो आसा तो हांव. फारीकपण घेवपाचो आसा तो हांव. आय एम द जज. आय एम द वन हू टेक्स वेंजन्स, नॉट यू. म्हजे सोडात. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांचे फॉल्ट्स, मिस्टेक आमी पॉयंट आउट कोत्ता. बट लेट अस लुक इन टू आवर ओन लायव्स. आयचे उतर, देवाचें उतर आमकां सांगता आमचेच जिवितांत पळोवया हुंय आमी कितें चुकल्या तर देवाक आमी आर्गां दिवया. कित्याक आमचो देव जावन आसा, आमचो सोडवणार, आमकां बक्षिता, आमकां मोग दाखयता, आमकां दया दाखयता. आनी हेंच मोगाल भावनी भयणीनो आमी एकामेका सोबे आमी दाखोवंक जाय.
Suka fulanko stakate Esam gele chine wate Atau bapa betung tuka Undia ani sorya wangda Ece ami समर्पिता ते तू मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासा रक्तार मिसळून तुगे दोयाळपणां हेचे आमी समर्पिता ते तू मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासा रक्तान मिसळून तुगे दोयाळपणां मोगल भोवणी भोयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले ते तुजे पवित्र सोबेच्या देण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर्फ घालीन सोर्फताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची दया करून आम्ही मागताव आंकवार मारिये देवाची माये संगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुझे भाग्यवंत दोर मृता आणि सर्व काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बाप्पा सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळ जाणता बापाक उलो मारुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नाव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारण्यांत पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाचाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान एकामेकाक चोयात आनी देवाची शांती दियात. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगल भोवणी भोयणीनू हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती आनी हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितींत पोत्तून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक वाडूं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांती बाई सोडून घरा वेता. हालेलुया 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 एकठांयचे नामी वाटून घेतला उंडो सोरो एकाच ताळ्यान आमच्या देवा
कुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां, देवा शांती भायर सरून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया.